नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. डोंट टॉक अबाउट टॉम, जॅक अँड हॅरी. टेल हिम टू मीट मी इन 2027. ही उतरां गोंयचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आणि पणजेचे आमदार बाबूश मोन्सेरात हांची जेन्ना पत्रकारांनी तांकां उत्पल पर्रीकराच्या विशयाचेर एक प्रस्न केलो तेन्ना तांणी ही जाप दिली. उत्पल पर्रीकर हे नांव आयकल्या उपरांतूच बाबूश मोन्सेरात हे फ्युरियस जातात आणि ते अशा तरेन रिएक्ट जातात की कोणाचे तुम्ही नाव घेतात आणि कितें म्हणून तुम्ही नाव घेतात, कोण तो, म्हणजे आपल्या डिग्निटीच्या सकयल ह्या विशयाचेर तुम्ही आपल्याक प्रश्न विचारतात. अशा पद्धतीचे रिएक्शन हे बाबूशाचे आमकां पळोवपाक मेळटा. आता पणजी CCP इलेक्शन्स लागीं आसात. 11 मार्चाक म्हटल्यार आयज 7 मार्च 3 दीस उरल्या पणजी CCP इलेक्शन्साक आणि ह्या इलेक्शन्साच्या संदर्भान सद्याच्या परिस्थितीन BJP बॅक्ड बाबूश मोन्सेरात पॅनल आणि ऑल अपोजिशन बॅक्ड उत्पल पर्रीकर पॅनल आमी पणजेकार अशी ही फायट 30 जाग्या खातीर जावपाची आसा. आता फाटल्या विधानसभा वेंचणुकेक कांय मताच्या फरकान उत्पल पर्रीकर हांचो पराभव जालो. त्या वेळार त्या रिजल्टांतल्यान बाबूश मोन्सेरातूय खरें म्हटल्यार सरप्रायज जालो. पुणून आतां तांणी ठरयलां की तें जे मार्जीन आसलेलें तें मार्जीन आतां पुरायपणान दोबरात नाजाल्यार तिबरात करतलो आणि आपुणूच पणजेचो राजा हें आपूण सिद्ध करतलो. आणि त्याच अनुशंगान तांणी फाटीं एक स्टेटमेंटूय केलो की 30चे 30 जागे आपूण हे फावट निवडून हाडटलो म्हणून, कोणे त्यो निवडून येवन दाखोवपाचो म्हणून. आता ही भाशा आणि हो कॉन्फिडन्स हो बाबूश मोन्सेरात हांकां पणजेच्या बाबतींत कशा तरेन आयलो, कारण पणजी मतदारसंघ हो फाटलीं 25 वर्सां 1994 to 2019 हो टर्म पुरायपणान मनोहरबाब पर्रीकर हांणी पणजेचें प्रतिनिधित्व केलें. तातूंत एक 3 वर्सां ते केंद्रांत मंत्री म्हणून रावले, परतून हांगा आयले, परतून ते निवडून आयले. आणि ज्या पणजी मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व सगळ्यांत चड काळ मनोहर पर्रीकर हांणी केलें, त्या पणजी मतदारसंघा विशीं आपूण 30चे 30 जागे निवडून हाडटलो अशें म्हणून बाबूश मोन्सेरात ज्या कॉन्फिडन्सान उलयतात तो कॉन्फिडन्स तांकां आयलो तरी कसो, असो प्रस्न हो निश्चितपणान आमकां विचारचो पडटलो. आतां मनोहरबाब पर्रीकर हे 1994 ह्या वर्सा गोंय विधानसभेन पावले आणि बाबूश मोन्सेरात हे 2002 ह्या वर्सा गोंय विधानसभेन पावले आणि ते सुद्दां जायंट किलर जावन ते गोंय विधानसभेन तांणी एंट्री केली. त्या वेळा वयले दिग्गज नेते म्हणटात ते ताळगांवचे आमदार माजी मंत्री सोमनाथ जुवारकार हांच्या विरोधान तांणी वेंचणूक लढयली आणि त्या वेळार सोमनाथ जुवारकाराक पराभव करप म्हटल्यार ही खूब व्हडली गजाल आसली. आणि त्या सोमनाथ जुवारकार हांचो 2002 ह्या वर्सा पराभव करून बाबूश मोन्सेरात हे UGDPच्या तिकिटीचेर गोंय विधानसभेन पावले. त्या वेळार सोमनाथ जुवारकाराचे उजवे हात, रायट हँड म्हटल्यार उदयबाब मडकयकर, जे त्या वेळार सोमनाथ जुवारकाराच्या समर्थनांत प्रचार करताना बाबूश मोन्सेरात हो कसो सोमनाथ जुवारकारा परस डेंजर थारतलो अशें त्या वेळार लोकांक सांगताले. आयज बाबूश मोन्सेरात थंयच आसा, पुणून जे उदय मडकयकार सोमनाथ जुवारकाराचे रायट हँड आसले तेच बाबूश मोन्सेरात हांचे आयज रायट आनी लेफ्ट हँड जाल्लेले आसात. होवूय बदल, होवूय चमत्कार पणजेकार आनी ताळगांवकार पळयत आसात. आता बाबूश मोन्सेरात हांची पुराय कारकीर्द जर आमी पळयत जाल्यार UGDP, काँग्रेस, BJP, गोवा फॉरवर्ड पार्टी अशे सगळ्यो पार्टी ह्यो बाबूश मोन्सेरात फिरोन जाल्यात. तांकां पार्टीचें व्हडलें कांय पडोंक ना. ते म्हणटात आपूण इंडिविज्युअल बाबूश मोन्सेरात. फक्त एक वेंचणूक ते हारले, ते सुद्दां सिद्धार्थ कुंकळकार हांच्या विरोधात ते वेंचणूक हारले 2017 ह्या वर्सा. पुणून 2019 ह्या वर्सा
मनोहर पर्रीकर हांचें निधन जाल्या उपरांत पोटवेंचणूक जाली आणि त्याच सिद्धार्थ कुंकळकर हांचो पराभव करून बाबूश मोन्सेरात परतून वेंचून आयले. बाबूश मोन्सेरात हांणी मनोहर पर्रीकराच्या विरोधात केन्नाच निवडणूक लढवंक ना. मनोहर पर्रीकर हांचें निधन जाल्या उपरांत ते बीजेपीनूय आयले आणि आयज ते बीजेपीन मंत्री आसात. आता उत्पल पर्रीकर हांच्या विशयी जेन्ना तांकां प्रश्न केलो वयता तेन्ना ते पुरायपणान ते प्रश्नाक किंमतूच ना अशा पद्दतीन ते वागतात. आणि बाबूश मोन्सेरात हे पब्लिकली तांणी स्टेटमेंट केल्लो आसा की फाटलीं कितलींशींच वर्सां हो पणजी मतदारसंघ कोणा कडेन आसलो आणि हो पणजी मतदारसंघ फाटलीं 25 वर्सां हो पुरायपणान दुर्लक्षीत उरलो अशा पद्दतीचो स्टेटमेंट, पब्लीक स्टेटमेंट हो बाबूश मोन्सेरात हांणी केल्लो आसा. आणि ह्या स्टेटमेंटाचेर बीजेपीचे सगळे फुडारी हे मूग गिळून वग्गी आसात. तांचो सगळ्यांत व्हडलो सर्वोच्च लिडर मनोहरबाब पर्रीकर हे टोटल फेल्युअर एज अ MLA ऑफ पेंजीम, जे गोंयचे मुख्यमंत्री जावन गेले, केंद्राचे मंत्री जावन गेले, तांणी पुरायपणान पणजी कडेन दुर्लक्ष केलें आणि ताचे परिणाम आयज पणजी भोगता अशा पद्दतीचो स्टेटमेंट करपी लिडर आयज बीजेपीनूच आसा. आणि त्या स्टेटमेंटाचेर बाबूश मोन्सेरात अजूनय फर्म आसा. आतांय जर कोणी तांकां विचारत जाल्यार ते हेच सांगतले, कारण तो मनीस एकदां ताणें उलयलें काय उलयलो तो मागीर बॅकआउट जायना. पुणून आयज बीजेपीची परिस्थिती अशी आसा की तांच्या सर्वोच्च लिडराच्या बाबतींत अशें मत आसलेलो लिडर हो तांच्याच सरकारान आयज मंत्री आसा. आता उत्पल पर्रीकर हांच्या बाबतींत जर सांगचें जालें जाल्यार एक अजाप जावपी गजाल आमकां पळोवपाक मेळटा पणजेकारांच्या बाबतींत की ज्या पणजेकारांनी मनोहरबाब पर्रीकराचेर भरभरून प्रेम केलें, तांकां सातत्यान पणजेचे आमदार म्हणून वेंचून हाडले, तांच्याच पणजेकारांच्याच बळग्याचेर मनोहरबाब पर्रीकर लिडर ऑफ ऑपोजिशन जाले, मुख्यमंत्री जाले, केंद्रीय डिफेन्स मिनिस्टर म्हणून ताणें काम केलें. जाल्यार ते मनोहर पर्रीकर गेल्या उपरांत ह्या पणजेकारांनी आपली सायड ही रोखडीच कशी चेंज केली. मनोहरबाब पर्रीकरा विशीं प्रेम करपी पणजेकार हे विदीन नो टायम तांणी आपले एफिलिएशन हे रोखडेच कशें बदललें. 2019 जेन्ना मनोहरबाब पर्रीकर हांचें निधन जालें त्या वेळार बीजेपीची सीट, पणजी सीट बाय इलेक्शन्साक वचप हाच्या सारकी दुसरी लजेची गजाल ही बीजेपी खातीर नसली. पुणून आयज ती सीट गेल्या उपरांत आयज जे लोक मनोहरबाब पर्रीकराच्या फाटल्यान फुडें फाटीं डावी कडेन उजवी कडेन घोळटाले तेच लोक आयज उत्पल पर्रीकराच्या बाबतींत ते प्रेम नाजाल्यार ती आस्था दाखयतना आमकां दिसना. तांचें म्हणणें की मनोहरबाब पर्रीकरान केन्नाच उत्पल पर्रीकर हाका आपलो पॉलिटिकल वारसदार म्हणून प्रमोट करूंक ना, ताका केन्नाच आपल्या पॉलिटिक्सान ताका केन्नाच इन्वॉल्व करून घेवंक ना. तांचीच इच्छा आसली की आपले भुरगे हे पॉलिटिक्सान आसचे न्हू म्हणून. अशें आतां पर्रीकराचेच समर्थक आनी बीजेपीचे लोक उलोवपाक लागल्यात. दुसरी गजाल, उत्पल पर्रीकराक आमी सपोर्ट केलो 2022 इलेक्शन्साक, मागीर तो नाच जालो. फक्त इलेक्शन्सां येता तेन्नाच तो भायर सरता आनी उलयता आनी मागीर आमची जागूच घेयना. अशें कशें जातलें? अशाय पद्दतीन लोक उलयतात. पुणून हे उलोवपी लोक हे बीजेपीक सोडपाक शकतात काय कितें? नाजाल्यार मनोहर पर्रीकराची लिगसी विसरपाक शकतात काय कितें? असो प्रश्न हो हातूंतल्यान निर्माण जाता. आनी एक खूब म्हत्वाचो आनी खूब इंट्रस्टिंग गजाल म्हाका ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पळोवपाक मेळ्ळी. कांय लोक जाणी आपली पुरायपणान जिणूच बीजेपी खातीर आनी मनोहर पर्रीकरा खातीर दिल्ली, कितलींशींच वर्सां मनोहर पर्रीकरा खातीर झिजलेले अशे लोक आमकां पणजेन पळोवपाक मेळटात. तातूंत अशे कांय भुरगे आसात जे मनोहर पर्रीकरा खातीर, मनोहर पर्रीकर म्हणजे तांचो प्राण अशा पद्दतीन भाईचेर प्रेम करपी हे भुरगे भाई खातीर खूब वावुरले. पूण आयज तांचें अशें म्हणणें आसा की आमी इतलीं वर्सां आमची जिणेची भाई खातीर झरयली, पुणून आयज
आमकां आमचो विचार करपाक जाय. आयज मारता जग पॉलिटिक्स, मारता जग बीजेपी, आयज आमकां स्टेबल जावपाक जाय. अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट करपी हे भुरगे आयज खरेंच आपल्या जिणेन स्टेबल जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हटल्यार मनोहर पर्रीकरा बरोबर आसपी हेच भुरगे त्या वेळा वयले भुरगे, आनी आयज तातूंतले कांय भुरगे हे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या वांगडा आसात, नाजाल्यार बाबूश मोन्सेरात हांच्या वांगडा आसात. पूण तांचें ट्रान्सफॉर्मेशन, तांच्या भितरलो बदल, तांचो स्वताचो विकास, तांची स्वताची उदरगत जर पळयत जाल्यार तातूंत ट्रिमेंडस बदल जाल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. आयज ते शायन जातात. त्या वेळार ते सादे बाबडे पर्रीकराच्या फाटी फुडें भोंवताले, आयज ते व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवतात. आयज तांची एक स्वताची वेगळी वळख आसा, तांकां एक स्वताचें वेगळें पोजिशन मेळिल्लें आसा. त्या वेळार तांकां कोण विचारनासलो. ही आयज परिस्थिती. म्हणटकूच जो रिफॉर्म, जो बदल, जो डेव्हलपमेंट, जो ग्रोथ ह्या भुरग्यांचो ह्या बीजेपीच्या वेळार जाल्या, तातूंत बाबूश मोन्सेरात हे मंत्री आसात, दोतोर प्रमोद सावंत हे मुख्यमंत्री आसात, तो जर पळयत जाल्यार मनोहर पर्रीकराच्या वेळार ह्या भुरग्यांनी फक्त त्याग केलो काय कितें, कसलीच अपेक्षा दवरिनासतना निस्वार्थ हेतून तांणी काम केलें आनी आपलें लुकसाण करून घेतलें. आयज तांणी तें सगळें लुकसाण भरून काडलेलें आसा. आयज तांची उदरगत, तांचो डेव्हलपमेंट आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी ही उदाहरणां आयज पणजेकार दिवपाक लागल्या. पळय, पर्रीकरा वांगडा आसतना तेची परिस्थिती कितें आसली ती पळय, आनी आयज ताका पळय तूं कितें जाला तो. कांयच आमकां पर्रीकरा खातीर आमी इतलें केलें, कितें मेळ्ळें आमकां? कांयच मेळोंक ना. आयज सगळें विसरपाचें आनी आपलो डेव्हलपमेंट करून घेवपाचो. आनी बाबूश मोन्सेरात आमकां सपोर्ट करता. अशा पद्दतीची भाशा आमकां त्या पणजेच्या त्या वेळा वयल्या मनोहर पर्रीकर समर्थक, बीजेपी समर्थका कडल्यान आयज आयकपाक मेळटा. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली बऱ्यो आसात, पुणून पणजेच्या बाबतींत जर आमी विचार केलो की नो डावट पणजी वॉज नेवर विथ बाबूश मोन्सेरात. पणजी म्युनिसिपालिटीचेर बाबूश मोन्सेरात हांच्या पॅनलाचें सदांच वर्चस्व, चड तेंप वर्चस्व. पुणून विधानसभेन मात हांगासर बीजेपी आनी मनोहर पर्रीकर हांचेंच वर्चस्व आसलें. म्हणटकूच म्युनिसिपालिटीचेर चडांत चड काळ वर्चस्व आसपी बाबूश मोन्सेरात हांच्या कडल्यान म्युनिसिपालिटीचे विशय सुटावे जाले काय कितें, हो आतां सगळ्यांत म्हत्वाचो आनी मेन प्रश्न आसा. म्हटल्यार सगळ्योच गजाली ह्यो मनोहर पर्रीकराचेर धुकलून जावच्यो ना. म्युनिसिपालिटी बाबूश मोन्सेराता कडेन आसली. बाबूश मोन्सेराताच्या पॅनला कडेच म्युनिसिपालिटीची सत्ता चड तेंप उरली जाल्यार त्या पॅनला कडल्यान खरेंच पणजी मतदारसंघातले, पणजी म्युनिसिपल CCP एरियेंतले विशय हे सुटावे जाले काय कितें, हो प्रश्न आमी आतां समजून घेवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आतां पयली गजाल ती म्हटल्यार फ्रॉम 2022 ऑनवर्ड्स पणजेचे आमदार हे बाबूश मोन्सेरात आसात. तांच्यो वायफ, तांची पत्नी ही ताळगांवच्यो आमदार आसात. मागीर तांचो पूत हो CCPचो मेयर आसात. म्हटल्यार मोन्सेरातां कडेन फूल ताबो हो पणजी मतदारसंघ, पणजी म्युनिसिपल एरियेचो आसा. जाल्यार ह्या 4 वर्सांत अशें कितें बरें घडलें की हें ह्या पयलीं केन्नाच जावंक ना आनी ताचो फायदो हो पणजेकारांक जालो काय कितें. आतां स्मार्ट सिटीचेर जर उलोवचें जालें जाल्यार स्मार्ट सिटीची कामां ही 2016 सावन जाली आनी आतां मेरेन स्मार्ट सिटीचेर ऑलमोस्ट 1100 कोटी रुपया खर्च जाला. आतां बाबूश मोन्सेरात हांकां स्मार्ट सिटी विशीं जेन्ना जेन्ना आमी पत्रकार प्रश्न विचारतात तेन्ना ते आयकूनच घेनात. स्मार्ट सिटीचेर आपल्याक कांयच विचारूं नाका, तुमी स्मार्ट सिटी कंपनीक विचारा, आय एम नॉट एट ऑल सॅटिस्फायड. तो पुरायपणान आपूण सॅटिस्फाय ना अशें म्हणटा. पुणून अरे बापया, ह्या स्मार्ट सिटीचें काम हें ह्याच आयज तूं ज्या बीजेपीन आसा त्याच बीजेपी सरकारान ह्या स्मार्ट सिटीचें काम 2016 सावन सुरू केल्लें. कांय ठरावीक मोजक्याच बाजारपेठ आनी ताच्या कुशीकचे कांय वॉर्ड हेच फक्त स्मार्ट सिटीन रंगले. सुमार 1100 कोटी रुपया त्या स्मार्ट सिटीचेर खर्च जालो. आनी बाकीचे जे इंटरनल वॉर्ड्स आसा, आतां मळा सारको भाग, फोंतिनेज सारको भाग, मागीर सांतिनेज आसा, मागीर थंय मळा आसा
कितलेशेच वॉर्ड आसात, त्या वॉर्डा भितर आमकां स्मार्ट सिटीची कसलीच कामां पळोवपाक मेळना. फक्त पयलींचे टायल्स बदलल्यात, दुसरे बरे टायल्स थंय घातल्यात आनी बरी चित्रां आनी कलरफूल रंगरंगोटी केल्या आनी हो सगळो कोट्यांनी पयसो धुकून उडयल्लो आहा. मागीर ज्या बीजेपीन हो सगळो पयसो खर्च केलो त्या पयशाचेर, त्या स्मार्ट सिटीचेर आपूण उलयना अशें म्हणप हें बाबूश मोन्सेरात हांकां योग्य दिसता काय कितें? बिकॉज ही इज द मिनिस्टर, ही इज द MLA ऑफ पणजी अँड हीज ओन पार्टी हॅज डन दीस वर्क. सो ह्या कामापासून, ह्या जबाबदारींतल्यान बाबूश मोन्सेरात हो कसो पळपाक शकता? जर त्या स्मार्ट सिटीची कामां योग्य पद्दतीन जावना, त्या स्मार्ट सिटीचो फायदो योग्य पद्दतीन पणजी मतदारसंघाक नाजाल्यार पणजी CCP ज्युरिस्डिक्शनाक जर जावना जाल्यार ताका जबाबदार हे बाबूश मोन्सेरातूय थारतात, कारण ही इज द पार्ट ऑफ दॅट पार्टी नाव. त्यामुळे ही कॅनॉट रन अवे, ते पळपाक शकनात. सो ही जबाबदारी तांकां घेवची पडटली आनी ज्यो कितें कमतरता उरल्या त्यो भरून काडून बाकीच्या सगळ्या वाठारांत ह्या स्मार्ट सिटीच्या कामाचो फायदो मेळोवन ते दिवपाक शकतात काय कितें, हाच्या विशीं म्हाका दिसता तांणी लक्ष दिवपाची गरज आसा. तिवूय स्मार्ट सिटी आतां बंद जातली, ती डायरेक्ट फायनान्स डिपार्टमेंटाच्या अंडर येतली अशें मुख्यमंत्र्यांनी काल आपल्या बजेट स्पिची भितर म्हटलेलेंच आसा. जाल्यार 1100 कोटी रुपया ज्या स्मार्ट सिटीचेर खर्च जाल्या त्या स्मार्ट सिटींतल्यान पणजेकारांक कितें दिलां? काय फक्त हातूंतली पर्सेंटेज खावपाक ही सगळे स्मार्ट सिटीचो हो सगळो प्लॅन तयार केल्लो काय कितें? हो विशय येता. दुसरो सगळ्यात इम्पॉर्टंट विशय CCP बिल्डींग. आता CCP बिल्डिंगेची 2 फावट फाउंडेशन स्टोन सेरेमनी जाले, तरी पूण फाटली 4 वर्सां CCP बिल्डिंगेच्या विशयाचेर एकूय फातर ताचेर पडोंक ना. जेन्ना रोहित मोन्सेरात मेयर आसात, बाबूश मोन्सेरात पणजेचे आमदार आसात, जेनिफर मोन्सेरात ताळगांवचे आमदार आसात, जाल्यार CCP बिल्डिंग एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट CCPचो तो कित्याक लागून फुडें वचपाक शकूंक ना हाची जाप बाबूश मोन्सेरात दितले काय कितें? सरकारूय आयज BJPचें आसा. फ्रॉम 2012 ऑनवर्ड्स BJPचें सरकार आसा. येदे व्हडले प्रोजेक्ट विदीन रेकॉर्ड टायम कंप्लीट जाल्ले आसा. जाल्यार पणजी CCP बिल्डिंगेचो प्रोजेक्ट हो कित्या खातीर पेंडींग उरलो ताची जाप ही पणजेकारांक बाबूश मोन्सेरात हांचे कडल्यान जायी. ते हाची जाप बाबूश मोन्सेरात हांच्या कडेन मागता. दुसरो सगळ्यात म्हत्वाचो विशय तो म्हणटा तो मार्केट कॉम्प्लेक्स. खरें म्हटल्यार पणजीचो मार्केट कॉम्प्लेक्स हो एक टुरिस्ट स्पॉट जावपाक जाय आसलो. सगळे नॅशनल इंटरनॅशनल टुरिस्ट ह्या मार्केटान येवन हो मार्केट तशा पद्दतीन टुरिजम फोकस्ड अशा पद्दतीन हो मार्केट प्रोजेक्ट जावपाक जाय. आयज त्या मार्केट प्रोजेक्टाची परिस्थिती जर पळयत, थंय जर वचत जाल्यार ती घाण, ती साफ सफाई कडेन जाल्लें दुर्लक्ष आनी आयज त्या येद्या व्हडल्या मार्केट कॉम्प्लेक्साची अवस्था जर पळयत जाल्यार होच तुमचो विकास काय कितें? होच तुमचो विकासाचो मॉडेल काय कितें? बाबूश मोन्सेरात ह्या जबाबदारी पासून पयस वचपाक शकनात. बिकॉज जरी ते पणजेचे आमदार आतां जाले तरी CCP ही तांच्याच हातान इतली वर्सां आसली. दुसरी, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हे घोशवाक्य दीत आसतात. खरें म्हटल्यार हो एक मार्केट कॉम्प्लेक्स हो CCP चलोवपाक शकता. CCP आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण करपाक शकता. ऑलमोस्ट 18 ते 20 कोटी रुपया ड्यूज ह्या मार्केट कॉम्प्लेक्साचे आयज आसात. एग्रीमेंटाचो विशय, जे शॉपकिपर्स थंय आसात तांच्या एग्रीमेंटाचो विशय अजूनय सुटावो जायना. कितलीशींच कमिशनां काडली, इन्क्वायरी कमिशनां काडली, तरी पूण शॉपकिपर्सांच्या एग्रीमेंटाचो विशय हो कित्याक सुटावो जावना? ह्या फाटल्या 4 वर्सांत ह्या विशयाचेर कितें डेव्हलपमेंट जालो, ह्या विशयाचेर कितें स्टेप्स ही बाबूश मोन्सेरात, रोहित मोन्सेरात हांणी घेतली, ताची जाप म्हाका दिसता तांकां पणजेकारांक दिवची पडटली. आतां पणजेकारांकूच ते एग्रीमेंट नाका, कारण कोणी कोणाची शॉपां थंय हडप केलां आनी कितें केलां हो वेगळो विशय. म्हणून ह्या सगळ्या गजालीक तुमी प्रोटेक्शन दितले काय कितें हो विशय जाग्यार पडचोच ना. आनी तो पयसो ज्या कॉम्प्लेक्सांतल्यान कोट्यांनी रुपया रेव्हेन्यू हो CCP
मेळपाक शकता त्या पयशाचेर तुम्ही लक्षच दिवचे ना. हो रेव्हेन्यू जरी सीसीपी घेना तरी तो कोणाच्या बॉल्सांत वयता, म्हणूनच ह्यो गजाली जाग्यार उडयनात काय कितें, असो प्रश्न आतां हातूंतल्यान निर्माण जाता. तिसरो विशय पणजेच्या कचऱ्याच्या विशयाचेर. फाटली कितलीशींच वर्सां आमी आयकतात बांयगणी पणजे खातीर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लॅन येतलो. आयज बीजेपीचें सरकार आसा, डबल इंजीन सरकार आसा. थंय साळगांवचो प्रोजेक्ट जालो, काकोड्या कुडचड्या थंय प्रोजेक्ट जालो. जाल्यार पणजेच्या गार्बेजा खातीर इम्पॉर्टंट आसपी हो प्रोजेक्ट हो बांयगणी कित्याक जावना? आतां बांयगणीकार ताका विरोध करतात, ताका बीजेपीचोच आमदार थंयसरलो विरोध करता. मागीर ताचेर पर्याय कितें? ताका पर्याय कितें? जर बांयगणी ना जाल्यार तो आनी खंय दुसरे कडेन खंय पणजेन आनी खंय तो सेटअप जावपाक शकता काय कितें, ताचेर आयज कोणूच उलयना. नो डावट वेस्ट मॅनेजमेंट पणजी म्युनिसिपालिटीची जी चलता सद्याच्या परिस्थितीन ती व्यवस्थीत पद्दतीन चलता. गार्बेज कलेक्शन योग्य पद्दतीन जाता. हे सगळ्यो गजाली बऱ्यो आसा. पुणून ह्या प्रश्नाक एक फायनल सोल्युशन मेळपाक जाय पणजे खातीर. कारण कॅपिटल सिटी, बिझनस सिटी, त्याच्या खातीर स्वतंत्र गार्बेज प्लांट आसपाक जाय, जेणे करून फाल्यां कोणी साळगांवान आडयलो म्हणून पणजेन गार्बेज डंप जावपाक जायना, अशी परिस्थिती पणजेचेर येवपाक जायना. म्हणून पणजे खातीर स्वतंत्र पद्दतीन गार्बेज ट्रिटमेंट जाय. ताचो निकाल ह्या 4 वर्सांत कित्याक लागोंक ना? ह्या प्रश्नाची जाप ही बाबूश मोन्सेरात आनी बाबूश मोन्सेरात बॅक पॅनलाच्या उमेदवारांक दिवची पडटली. मागीर बायलॉज अजूनय फ्रेम जायनात. कित्याक जायनात म्हटल्यार राम भरोसे काम अशाच पद्दतीन चलोवचें, जेणी तेणी फक्त बॉल्सां भरचीं, थंय तिजोरेन कांय पयशे वचपाची गरज ना, असो हो प्रकार जाय काय कितें? ट्रेड लायसन, हावस लायसन, कितल्याशाच कोटीची फीज अजूनय पेंडींग आसा. ती कित्याक रिकवर जायना? कित्या खातीर ताच्या बाबतीत पावलां उखलपाचो इनिशिएटीव सरकार घेना, नाजाल्यार म्युनिसिपालिटी घेना? फॉरगेट अबाउट सरकार, म्युनिसिपालिटी घेना हाचो विशय हो कित्याक लागून पेंडींग उरला? मागीर इंटरनल वॉर्ड्स जे पणजी म्युनिसिपालिटीचे आसात तांची परिस्थिती खूब बिकट आसा. थंयसरली घरां, थंयसरले रस्ते, फक्त मेन रस्तो सुळसुळीत जालो म्हणून विशय सुटावो जायना. कितल्योश्योच गजाली आसात. आयज देवूळ वाडा, सांतिनेज हांगासरली ती दोंगरा वयली घरां, थंय प्रोटेक्शन वॉल, कांय कडेन प्रोटेक्शन वॉल जाल्या, पूण बाकीच्या कडेन अशी परिस्थिती आसा की फाल्यां जर लँडस्लायडींग जालें जाल्यार कितें भयानक परिस्थिती उप्रासपाक शकता हाचेर कोणूच कित्याक लक्ष दिना? आयज त्या स्मार्ट सिटी फंडाचो उपेग करून जर अशा पद्दतीन ह्या घरांक जर प्रोटेक्शन दिवपाचें जर काम जाल्लें जाल्यार तातूंतल्यान कितें तरी पणजेकारांक तातूंतल्यान कितें तरी मेळ्ळें अशें म्हणपाक जाता आसलें. पुणून फक्त रस्ते कॉन्क्रिटान केले, बस स्टॉप बांदल्या, तातूंत लोकांक बसपाकूय मेळना आनी तातूंत उबें रावपाकूय मेळना. पावसांत तर ते बस स्टॉपाचो कांयच उपेग जायना. ही सगळी फकाणां जी 1100-1200 कोटी रुपयाची आयज स्मार्ट सिटीच्या नांवान पणजेकार पळयतात, त्या बाबतीत पणजेकार कांयच विचार करचे ना. आंधळे जावन पणजेकार मतां मारतले. पणजेकार ह्या बाबतीत वेगळो विचार करून बाबा ह्या गोष्टीचो निषेध मातूय करचे ना. पणजेकार हाचेर विचार करपाक जायना. पणजेकारांनी हाचेर विचार करचो पडटलो. आतां हे सगळे पे पार्किंग पणजेकारांचो विरोध आसूनय बीन पे पार्किंग ही जाणा जावन एनफोर्स केल्ली आसा. आतां त्या पे पार्किंगांतल्यान कितलो रेव्हेन्यू पणजे सीसीपीक मेळटा ताचो कांय हिशोब ना. म्हणजे ही पे पार्किंग रेव्हेन्यू खातीर केल्या काय आपल्या काय लोकांक ताचे कॉन्ट्रॅक्ट दिवन तांची बॉल्सां भरपाक पे पार्किंग लागू केला? हो प्रश्न पणजेकारूय विचारतात, पूण प्रश्न विचारून जावचे ना. ह्या प्रश्नाक जापो सोदच्यो पडटल्यो. जापो जर मेळना जाल्यार तुमच्या कृतींतल्यान तुमकां हें दाखोवन दिवचें पडटलें की ह्यो गजाली चुकीच्यो चल्ल्यात. आनी त्यो चुकीच्यो जर चल्ल्यात जाल्यार ते करेक्शन जर जातल्यो जाल्यार करेक्शन करपाक लागून तुमकां पणजेकारांक त्या संदर्भातली कृती करची पडटली. फिश मार्केट पयलींचे उडयले, नवे बांदले. आयज ते फिश मार्केट जर पळयत जाल्यार आमी स्मार्ट सिटी पणजेची गजाली करतात. त्या स्मार्ट सिटीक ते फिश मार्केट सोंपता काय कितें? थंय नुस्तें घेवपाक वचपी मनीस ताचे अर्दे पांय, अर्दे शूज तेजे त्या उदकान भरलेले आसतात.
पांय घालपाक मेळना. नुस्त्याच्या बाजारात येवप म्हणजे पयलीं घरान वयतकूच पांय धुवंक जाय. अख्खो पांय तुमकां त्या उदकान भरलेलो दिसता. परत परत थंय तें उदक भायर मारपाक थंय काम चालू आसता. तें फीश मार्केट स्मार्ट सिटीक सोंपता काय कितें? कितलेशे लाख रुपया त्या फीश मार्केटाचेर खर्च केला आसतले. मागीर थर्ड फेज मार्केट कॉम्प्लेक्साचो खंय पावलो. हे सगळे विशय पेंडींग आसात, ताचेर आयज कोणूच उलयना. फक्त पणजी माय सिटी, तिसूय जागे हांव जिखतलो, कोणे तो येवचो आपल्याक चॅलेंज करपाक. ही भाशा जेन्ना एखादो लिडर करता तेन्ना त्या लिडराचो कॉन्फिडन्स आमकां दिसून येता. इतलो जर कॉन्फिडन्स आसा जाल्यार त्या लिडरान तो कॉन्फिडन्स ऑन ग्रावंड, ऑन रियलिटी तें ट्रान्सफॉर्मेशन ह्या सिटीक हाडून दाखोवन तो कॉन्फिडन्स दाखोवपाची गरज आसली. तें कांयच ना. आनी मणी जेन्ना इतल्या कॉन्फिडन्सान उलयता तेन्ना खंय तरी कितें तरी चुकता, कितें तरी कोणाची तरी मिस्टेक जाता असोच ताचो अर्थ जातलो. आतां जशें बाबूश मोन्सेरात हांणी ओपन पब्लीक स्टेटमेंट केला की पणजी शहराचें लुकसाण जालें फाटलीं 25 वर्सां म्हणून पणजी शहर भोगता. आनी ह्या विशयाचेर तांचोच पक्ष हें सगळें मुखाट्याने आयकोन घेता म्हटल्यार बीजेपीची कितें अवस्था जाल्या ती आमच्यान पळोवपाक जाता. बाबूश मोन्सेरात हे मेनली मनोहर पर्रीकर हांच्या समाधी कडेन आमकां दिसनात. पुणून जेन्ना ते बीजेपीन गेले त्या वेळार 3ऱ्या डेथ एनिवर्सरीक ते त्या समाधीचेर पावले. त्या वेळार भाजपाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आसले. तांणी तांकां रिक्वेस्ट करून थंय व्हरून त्या समाधी फुड्यान निमणे बाबूश मोन्सेरात हांकां मनोहर पर्रीकराच्या पुतळ्या मुखार उबे रावन तांकां पांयां पडचें पडलें. पुणून म्हाका दिसता ती एकूच डेथ एनिवर्सरी ते थंय तांणी विजीट केली. मागीर ते परत थंय आमकां दिसूंक ना. कारण तांच्या मनान पणजीची जर लुकसाण कोणी केलं जायत जाल्यार तें मनोहरबाब पर्रीकरान केला अशें तांची उघड समजूत आसा. आयज ते उत्पल पर्रीकराच्या बाबतींत उलयतना तेच सांगतात की पणजीची कोणी प्रतिनिधित्व केलें आनी आयज पणजेची ही परिस्थिती कित्याक ही तांणी ताचेर विचार करचो म्हणून. म्हटल्यार आतां ही भुमिका ही बीजेपीक मान्य आसा काय कितें, बीजेपीच्या फुडाऱ्यांक मान्य आसा काय कितें. तांचें मौन, तांचें सायलंट हें स्पश्ट करता की तांकांय बाबूश मोन्सेरात हांचो हो स्टँड मान्य आसा. आनी त्या खातीरूच ते ह्या स्टेटमेंटाच्या बाबतींत कांयच उलयना असो ताचो अर्थ जातलो. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली पळयल्या उपरांत बाबूश मोन्सेरात मनोहर पर्रीकराक दोश दितात पणजेच्या ह्या परिस्थितीक. आनी उत्पल पर्रीकार बाबूश मोन्सेराताक दोश दिता की ताणें कांयच करूं ना. खरें म्हटल्यार बाबूश मोन्सेरात हे ताळगांवचे आमदार आसलेले, ताळगांवचे मंत्री आसलेले. नो डावट ताळगांवचे एक 9 वॉर्ड हे ह्या पणजी सीसीपीक लागतात. पणजेचें प्रतिनिधित्व हें 2019 सावन बाबूश मोन्सेरात करतात. फ्रॉम 2019 टू 2026 इतलीं वर्सां ते आसात. ह्या वर्सा सत्तेन आसून तांणी कितें केलें हो उत्पलबाब पर्रीकर हांचो प्रश्न आसा. आनी स्वाभावीकपणान बाबूश मोन्सेरात हांणी ताची जाप दिवचीच पडटली. जर 25 वर्सां मनोहरबाब पर्रीकरान कांयच करूं ना जाल्यार फ्रॉम 2019 ऑनवर्ड्स सत्तेन आसुनूय बीन पणजे खातीर बाबूश मोन्सेरात हांणी कितें केलें असो एकूय प्रोजेक्ट ना जाल्यार अशें एकूय काम पणजेन जावं ना जातूंतल्यान दॅट वूड हॅव बीन द सायन ऑफ बाबूश मोन्सेरात डेव्हलपमेंट. जशें ताळगांवचे ते फुटपाथ पळयल्या उपरांत हो बाबूशाचो डेव्हलपमेंट अशें आमी म्हणटात, तशें पणजेन बाबूश मोन्सेरात हांचें नांव दिवपी, नांव दाखोवपी असो एकूय प्रोजेक्ट कित्याक जावं ना ताची जाप ही स्वाभावीकपणान दिवची पडटली. आतां बाबूश मोन्सेरात हांच्या पॅनलाक जबरदस्त आव्हान उत्पल पर्रीकर हांच्या पॅनलान दिल्लें आसा. प्रचारूय नेटान सुरू आसा. उत्पल पर्रीकर हांकां काँग्रेस पक्षान त्या भायर आम आदमी पार्टीन तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. ऑल पार्टी अशें मेळून तांचें पॅनल आनी हांगासर बीजेपी बॅक्ड बाबूश पॅनल अशी ही स्पर्धा अशें हें इलेक्शन आसा. आतां पणजेकारांक एक गजाल लक्षांत दवरची पडटली ती म्हटल्यार ही सीसीपी
हे जे इलेक्शन्स आसात इट इज नॉट लिमिटेड टू ओन्ली पणजी. कारण ज्या तरेन आयज गोंयभरान वेगवेगळी आंदोलनां सुरू आसात, ज्या तरेन गोंयभरान आयज वेगवेगळे विशय आयज तयार जाल्ले आसात, त्या विशयाच्या फाटभुंयेर फक्त पणजी सीसीपीचोच विचार करून जर पणजेकारांनी मतां मारली जाल्यार म्हाका दिसता तें योग्य थारचें ना. आयज परिस्थिती कितें आसा, बाबूश मोन्सेरात हे जरी पणजेचे आमदार असले जाल्यार ज्या तरेन आयज सरकाराच्या विरोधात वातावरण आसा ताचें कितें तरी सायन्स, कितें तरी एक मेसेज ह्या सीसीपी इलेक्शन्साच्या रिजल्टांतल्यान पणजेकार दितले काय कितें. आतां पणजेकार कितें अपेक्षा दवरपाक शकता. बाबूश मोन्सेराताचो पॅनल येयलो काय उत्पल पर्रीकाराचो पॅनल येयलो. उत्पल पर्रीकाराचो पॅनल येयलो जाल्यार तो बीजेपीचोच पॅनल येयल्ल्या भाशेनूच त्याचें गणीत जातलें. निमणें सीसीपी कावन्सिलरांचें काम कितें, एक वेस्ट मॅनेजमेंटाची वेवस्थीत पद्दतीन सोय करप, दुसरे झाडाच्यो फांदयो वाडल्यो जाल्यार त्यो कापप, खंय आनी कितें बारीक सारीक कामां, इतलोच तांकां स्कोप ऑफ वर्क उरता. पुणून जर हे फावट सरकार ज्या पद्दतीन वागता, सरकार ज्या पद्दतीन काम करता, ती जर नाराजी उक्तावपाची आसत आनी तो एक मेसेज जर पुराय गोंयान जर धाडपाचो आसत की येस चुकता खंय तरी सरकारचें, सरकार योग्य पद्दतीन काम करना, अशें जर मेसेज दिवपाक जाय जाल्यार बीजेपी बॅक्ड पॅनलाच्या उमेदवारांक पराभूत करचें पडटलें. आतां तुमी म्हणटले कित्याक पराभूत करचो, बाबूश मोन्सेरात आमची सगळीं कामां करता, बाबूश मोन्सेरात आमकां कांयच कमी पडपाक दिना, जावं तेन्ना चला ताच्या दरबारान आनी हात तुमी फुडें करा, तुमच्या हातीन कितें ना कितें तरी पडटा. हो विचार करून जर तुमी त्या उमेदवारांक जर निवडून हाडटा जायत जाल्यार म्हाका दिसता तें योग्य थारचें ना. गोंयच्या बाबतींत एक मेसेज तुमकां दिवचो पडटलो जेणे करून बाबूश मोन्सेराताकूय तातूंतल्यान मेसेज मेळपाक जाय की तुमी जरी पणजे खातीर किंवा पणजेकारां खातीर जरी बरें काम करता जायत, पूण तुमचें सरकार हें योग्य पद्दतीन काम करना. गोंयकार आयज वेगळे वचात थंय आयज गोंयकार रडत आसा, वचात थंय आयज गोंयकार रस्त्यार देंवत आसा. तर ह्या परिस्थितीन एक मेसेज, कॉन्क्रीट मेसेज जो बीजेपी खातीरूय बऱ्याक पडटलो सुदरपाक, कारण एक वर्स आसा इलेक्शन्साक, ज्यो कांय मिस्टेक्स ह्या सरकारा कडल्यान सुरू आसात त्यो मिस्टेक्स करेक्ट करपाक बीजेपीकूय तातूंतल्यान संद मेळटली आनी ती संद दिवपाची संद, ऑपॉर्च्युनिटी ही सीसीपी इलेक्शन्साच्या निमतान ही पणजेकारांक मेळिल्ली आसा. दुसरी गजाल, बाबूश मोन्सेरात ज्या तरेन पणजेच्या ह्या परिस्थितीक मनोहर पर्रीकार हांकां दोशी धरता, ती गजाल खरीच पणजेकार मान्य करतात काय कितें. जर पणजेकार खरेंच बाबूश मोन्सेरात हांच्या पॅनलांतल्या उमेदवारांक जर निवडून हाडटा जाल्यार ताचेरूय शिक्कामोर्तब जातलो की येस पणजेकार मानतात की पणजेच्या ह्या परिस्थितीक मनोहरबाब पर्रीकर हेच जबाबदार आसले. आनी जर मानिनात जाल्यार वेगळ्या पद्दतीन ताची उत्तर हें दिवचें पडटलें. आनी जर तें वेगळ्या पद्दतीन उत्तर मेळना जाल्यार फाटलीं 25 वर्सां ज्या मनोहरबाब पर्रीकाराक माथ्यार घेवन पणजेकार नाचले, ज्या मनोहरबाब पर्रीकाराचेर पणजेकारांनी प्रेम केलें, तें सगळें बेगडी आसलें काय कितें, फॉल्स आसलें काय कितें, भियोन तें सगळें मनोहरबाब पर्रीकाराच्या फाटल्यान आसलें काय कितें, अशे प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जातले. ताचेरूय पणजेकारांनी विचार करचो पडटलो. पणजी सीसीपी ही गोंयची एकमेव सीसीपी, खरें म्हटल्यार एक मॉडेल अशा पद्दतीन ह्या सीसीपीन तयार करपाची गरज आसली. आयज सीसीपीचो जर कारभार जर आमी पळयत जाल्यार खंयच्याच पद्दतीन ह्या सीसीपी कडेन कसल्याच पद्दतीचो मॉडेल आमकां पळोवपाक मेळना. जे जे प्रोजेक्ट आसात त्या प्रोजेक्टांतल्यान आपल्या लोकांची बोल्सां भरून दिवप, तांकां खूश करप आनी हो कारभार फुडें व्हरप, अशा पद्दतीची ही परिस्थिती आसा. ह्या 11 मार्च ह्या दिसा सीसीपीचे इलेक्शन्स जे जातले त्या इलेक्शन्साक पणजेकारांनी खोलायन विचार करचो. आमी
कोणाक मतदान करतले आणि त्या मतदानांतल्यान नेमको मेसेज कितें वयतलो गोंयकारांक, नाजाल्यार मेसेज कितें वयतलो CCPक, हाचोय विचार करचो. पणजेच्या फुडाराचो विचार करून मतदान करचें, गोंयच्या फुडाराचो विचार करून मतदान करचें. नो डावट हें इलेक्शन जरी CCPचें आसलें तरी त्या इलेक्शन्सांतल्यान एक क्लियर कट मेसेज हो लोकांक पावता. आतां समजा बाबूश मोन्सेरात हांचें पॅनल जिखलें जाल्यार BJP क्लेम कितें करतली की ही जी आंदोलनां आयज गोंयभरांत जातात ताका काय धरतना लोकांचो विश्वास हो BJPचेर कायम आसा आनी लोक हे BJP फाटल्यानूच आसा असो ताचो अर्थ हो BJP काडटले, निश्चितपणान काडटले. म्हणून जर गोंयांत जें कितें चल्लां तें सारकें चलोवंक ना, गोंयांत ज्या तरेन आयज वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाच्या नांवाचेर जे करप्शन सुरू आसा, गोंयांत ज्या तरेन आयज पर्यावरणाची हानी सुरू आसा, हे सगळ्यो गजाली ह्यो ह्या पणजी CCP इलेक्शन्साच्या रिजल्टांतल्यान रिफ्लेक्ट जातल्यो. तुम्ही BJP बॅक पॅनलाक जैतिवंत करतात काय उत्पल पर्रीकर हांच्या पॅनलाक जैतिवंत करतात हो प्रश्न ना, पूण खंयच्याय पॅनलाक तुम्ही जैतिवंत जे करतले तातूंतल्यान एक मेसेज वयतलो. तो मेसेज कितें तुमकां दिवपाक जाय गोंयकारांक हें पणजेकारांक थारावचें पडटलें. खरें म्हटल्यार 2019 ह्या वर्सा जाल्ल्या पोटवेंचणुकीत जेन्ना BJPचो सीट पडलो तेन्नाच स्पश्ट जाल्लें की पणजेकार मनोहर पर्रीकाराक विसरले. मागीर 2022 ह्या वर्सा पणजेकारांनी परतून एक फावट ते सिद्ध करून दाखयलें. आनी आतां CCP इलेक्शन्साच्या रिजल्टा उपरांत हाचेर शिक्कामोर्तब जातलें की ज्या मनोहर पर्रीकारांनी 25 वर्सां ज्या पणजी शाराचेर राज्य केलें, ज्या पणजी शहराचें पणजी मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व केलें, तातूंतल्यान पणजेकारांक कांयच मेळोवंक ना आनी पणजेकारांक तातूंतल्यान कांयच साध्य जावंक ना. म्हणूनच तांणी आपली जे एफिलिएशन आसा तें बदल्लें आनी तांणी बाबूश मोन्सेरात हांचेर हो ट्रस्ट दाखयलो. पणजेकार नेमको कितें कौल दिता, पणजेकार नेमको कितें मॅन्डेट दिता हें खूब म्हत्वाचें. पणजे खातीरच न्हू तर गोंया खातीर म्हत्वाचें. आनी त्या खातीर पणजेकारांनी आतां फक्त उरले 3 दीस, ह्या 3 दिसान पणजेकारांनी ह्या सगळ्या विशयाचें चिंतन करचें. पणजेचो फुडार, गोंयचो फुडार हाचोय विचार करचो. कोणा फाटल्यान आमी उबे रावप, जो मनीस फक्त आमकां पयशाची मदत करता हेंच जर आमच्या खातीर सगळ्यांत श्रेश्ठ आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी आमचे गोंयचे जे व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आसात त्या सगळ्यांची एक वळेरीच काडची आनी तांकांच सांगचें की तुमीच आमचे आमदार जायात आनी आमकां टायम एंड अगेन ज्या ज्या गजालीची गरज पडटा त्या गजालीक आमकां तुमी दिया, बाकी मारता जब मागीर तुमकां जाय तें करा. अशें राजकारण चलपाक शकता काय कितें? काय विचार करपी, कितें तरी एक व्हिजन आसपी, गोंयचें हित राखपी, गोंयचो फुडार सुरक्षीत, सस्टेनेबल, शाश्वत पद्दतीन गोंयचो फुडार आसपाच्या विशयी धोरणां आखपी अशा पद्दतीचे आमकां मनीस जाय. काय इन्स्टंट तुका कितले जाय, 50 जाय, कोटी जाय, 2 कोटी जाय, 3 कोटी जाय अशी भाशा करपी आमकां आमदार जाय किंवा आमकां लोकप्रतिनिधी जाय हाचो विचार पणजेकारांनी निश्चितपणान करचो. आनी एक असो मॅन्डेट ह्या CCP इलेक्शन्सांतल्यान दिवचो जेणे करून तातूंतल्यान पणजेचें हित साध्य जातलें आनी गोंयकारांकूय एक क्लियर कट मेसेज वयतलो, जेणे त्या मेसेजींतल्यान गोंयकाराक कितें तरी एक नवी देख ही मेळटली. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म
सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.